आज आम्ही टिचरांक वेगवेगळ्या टिचर असोसिएशन आणि सगळे सब्जेक्ट टिचर्स असोसिएशनाक आपयल्ले, कित्याक तर तांणी 2 दिसां फाटीं टिचर्स असोसिएशनान एक रिप्रेजेंटेशन दिलें. एक गजाल पयलेंच हांव क्लियर करतां की कोणूच NEP इम्प्लिमेंटेशनाक अपोज करना. वी ऑल आर ऑन बोर्ड. सगळे जाण टिचर्स असोसिएशनान बी खूब पॉझिटिव्ह एप्रोच दवरिल्लो आसा आनीक हांव तेजे खातीर तेंचें अभिनंदन करतां आनी त्या खातीर तांकां हांव एप्रिशिएटूय करतां की तेणें पुराय पॉझिटिव्ह एप्रोच घेवन ते आज आयिल्ले सगळे टीचर. तांचे थोडे कन्सर्न जे आशिल्ले जे पेपरा वाचले नंतरच म्हाका लक्षांत आयिल्ले आनी आमच्या सगळ्या हांकां लक्षांत आयिल्लें आमच्या टिमीक की ते मिसअंडरस्टँडींग जालां. त्या मिसअंडरस्टँडिंगाचेर खुबशे तेंचे कन्सर्न तेमी रेज केले ते मिसअंडरस्टँडिंगांतल्यान जाले, कित्याक तेंचे कडेन त्यो कांय गजाली वेवस्थीत पावले नाशिल्ले. ते आमी सगळे तेंचे जे कन्सर्न आसा ते कन्सर्न आज तांकां आमी सांगतकीर तेंचे शंका निवारण जाल्लें आसा. आतां मिसअंडरस्टँडींग कांय जावची न्ही म्हण आमी तांकां सांगलां, आमी योग्य ते तेंची ज्यो क्वेरी आशिल्ले तेजेर आमी डायरेक्ट इन रायटींग सगळ्या स्कुलांक कळयतले. एक गजाल जालें. सो सगळे जाण ऑन बोर्ड आसा. टिचर असोसिएशनूय बी ऑन बोर्ड आसा, हेडमास्टर असोसिएशनूय बी ऑन बोर्ड आसा. इम्प्लिमेंटेशनाक कोणाचोच प्रॉब्लेम ना. फक्त जे कितें कन्सर्न थोड्याक दिसता ते बरोबर आसा. कन्सर्न दिसप शक्य आसा. खंयचीय न्यू पॉलिसी जेन्ना इम्प्लिमेंट करता तेन्ना प्रत्येकाच्या हाका मातसो दुबाव आसता. ते कन्सर्न तेमी मांडले, ते मांडटले आमी तेंची शंका निरसन केल्लें आसा. एक गजाल म्हळ्यार कशें आसा की आमी सगळ्या परतें तुमच्या मिडियाच्या मार्फत सगळ्याक सांगपाक सोदता की प्रत्येक स्कुलाक तांणी कसो टायम टेबल करचो हें आमी फ्री हँड दिला, मुभा दिला, ती तांकां खबर नाशिल्ली. थोड्याक आमी जे पळय दिला मॉडेल टायम टेबल्स बी म्हण त्यो आमकां जेमी थोड्यांनी आमचे कडेन मांडले, थोडे तुमी अशे मॉडेल करून धाडा की आमकां बऱ्याक पडटलें. हेजो अर्थ तेच फॉलो करपाक जाय प्रत्येकान अशें ना, कारण प्रत्येक कडली ग्रावंड रियलिटी वेगळी आसतली. एक स्कूल जर 7:30 सुरू जावपाक शकता जाल्यार दुसरें स्कूल 7:30च सुरू जावपाक शकता अशें ना. थोडी आमचे कडेन हायस्कूल आसा थंय सांजचे हायर सेकंडरी चलता, किंवा हायस्कूल आहा थंय सांजची प्रायमरी चलता, किंवा प्रायमरी आहा थंय सांजची हायस्कूल चलता. प्रत्येकाची ग्रावंड रियलिटी वेगळी आसा. त्या खातीर सगळे हे लक्षात घेवन आमी प्रत्येकाक मुभा दिल्ली आसा की तांणी आपआपले टायम टेबल आपआपले प्रमाणे फ्रेम करचे. आपल्याक जशें सुटेबल जाता त्या प्रमाणे फ्रेम करचे ही आमी प्रत्येक हायस्कुलाक मुभा दिला. आनी आमी जे कितें तांकां जे प्रेजेंटेशनाक तांकां थोडी मॉडेल टायम टेबल करून दिल्ली, ते प्रेजेंटेशन तेंचे बरोबर शेअर केलें, ते सगळे कडेन गेले आनी ते प्रेजेंटेशनांतले टायम टेबल जे मॉडेल आसा तांकां दिसलें हें टायम टेबल सगळ्यांनी फॉलो करपाक जाय म्हणून. ते तशें ना. आमी गव्हर्मेंट हायस्कुलाक सुद्दां सांगलां की तुमचे टायम टेबल धाडात आनी डायरेक्टरा कडल्यान अप्रूव करून घेयात. प्रत्येकाचे वेगवेगळे टायम टेबल आसपाक शकता. इवन गव्हर्मेंट हायस्कुलाक सुद्दां तो डायरेक्टर अप्रूव करून दितलो तांकां गव्हर्मेंट हायस्कुलाक. फक्त आमी कितें म्हणलां की वर्सांतल्यान तेंचे 1200 वर्किंग आवर्स इन्स्ट्रक्शनल आवर्स जावपाक, जे आतांय आसा. NEP लागून आमी वाडयला अशें कांय ना. 1200 इन्स्ट्रक्शनल पिरियड आतां जे ते घेतात ते 1200 इन्स्ट्रक्शनल आवर्स तेंचे जावपाक जाय. इतलेंच आमी तांकां सांगिल्लें आसा. बाकीचे जे कितें टायम टेबल कशें फ्रेम करतले ते त्या प्रमाणे तेंच्यांनी करपाक जाता. हो एक मुद्दो जालो. दुसरो मुद्दो असो आशिल्लो म्हाका थोड्यांक कन्सर्न अशें आशिल्ली की आयज तारखेक प्रत्येक टिचराक 21 वरांचो इन्स्ट्रक्शनल वर्कलोड आसा. तो आमी चेंज करपाक सोदता अशें तांकां दिसलें. पूण तो आमी चेंज करपाचो आमचो एजेंडाचेरूय तो पॉयंट ना. तो कंप्लिटली मिसअंडरस्टँडींग. म्हळ्यार तें आमी तो स्कूल एज्युकेशन रुलूय तो चेंज करपाक सोदना, ज्या रुलाक तें मेन्शन केल्लें आहा, आनी तो विशयूच नाशिल्लो. तो विशय आमचे बरोबर ना. पण तो कंप्लिटली मिसअंडरस्टँडिंगांतल्यान जाता की थोडे वर्किंग आवर्स ते आवर्स म्हणून तो वर्कलोड म्हणून प्रत्येक वर्कलोड हो प्रत्येक टिचर कितलो वर्कलोड घेता हो वर्कलोड हो वेगळो वर्कलोड. सब्जेक्टाक कितलो वर्कलोड दिवपाक जाय तो वेगळो वर्कलोड. टायम टेबलाचो हें वेगळो. हे सगळे वर्किंग आवर्स वेगवेगळे आशिल्ल्यान कन्फ्युजन जावपाक शकता. पूण टिचराचो जो कितें सद्याक 21 वरांचो वर्कलोड आसा तो वर्कलोड तसोच उरतलो. पयलींचो जो आसा तसोच उरतलो. तो चेंज करतले म्हण तो आमच्या खंयच्याच एजेंडाचेर ना.
जालें एक मुद्दो. दुसरो आनीक गजाल हांव क्लॅरिफाय करता, जी आज एक न्यूज पेपराक आयला म्हणून क्लॅरिफाय करता. तांचो मुद्दो तो नाशिल्लो, आज टीचर मेळ्ळे तांकां, पूण आयज एक पेपराक आयला म्हणून क्लॅरिफाय करता. जाणी जे जे पळय आमी जर्मनी सॉरी पोर्चुगीज, फ्रेंच आनी जर्मन आनी अरेबीक ह्यो 4 लँग्वेजी अलावड केल्ली आसा, बंद केल्ली ना. ते चुकून मिसअंडरस्टँडींग जाल्लें आसा. ते न्यूज पेपराक आयज आयले की त्यो बंद जाल्यो खंय म्हण किंवा बंद केल्यो म्हण, तश्यो केल्ली ना. पोर्चुगीज, फ्रेंच, अरेबीक आनी जर्मन ह्यो 4 लँग्वेजी आमी 9वेकय अलाव केल्ली आसा. आनी त्यो जर तो हे मुद्दाम क्लॅरिफाय इतलेच खातीर करता की एक न्यूज पेपराचेर आयला आनी त्या खातीर म्हणून हांव करता क्लॅरिफाय की अशें ना म्हणून, की ते अलाव केल्ले आसा. आनी आमी परते 7 तारखे सावन 7 जुनाक सावन सगळ्या तालुकांनी विजीट करतले. 7 तारखेक आमची विजीट आसा की केपी आनी सांगे तालुका. सकाळी आमी सांगे तालुक्याची स्कुलां कवर करतले आनी सांजची आमी केपे तालुक्याची स्कुलां कवर करतले 7 तारखेक. आनी 7 तारखेच्यान आमची हे सुरू जातले, ह्यो विजीट सुरू जातल्यो. हांव सगळ्यो तुमकां कॅलेंडर जाल्यार दिता की सगळ्यांक क्लॅरिटी मेळची म्हण. 8 तारखेक आमी सालसेत कवर करतले 2 ग्रुपां भितर. पयलो ग्रूप सकाळी कवर करतले, दुसरो ग्रूप सांजची कवर करतले 8 तारखेक. कित्या खातीर की सालसेतीक चड हायस्कूल आसात म्हणून आमी एक अख्खो दीस दवरला. सकाळी दिसाक पयलो ग्रूप घेतले, दुसरे सांजचे दुसरो ग्रूप. 10 तारखेक आमी तिसवाडी कवर करतले, परते 2 ग्रुपां भितर करतले कवर. सकाळी एक ग्रूप आनी सांजची एक तिसवाडी. 11 तारखेक सकाळी आमी सत्तरी कवर करतले आनी 11 तारखेक सांजचे आमी बिचोली कवर करतले. 12 तारखेक आमी बार्देस 2 ग्रुपां भितर कवर करतले. 12 तारखेक सकाळी पयलो ग्रूप बार्देसांतलो कवर करतले आनी 12 तारखेक सांजचे बार्देसाचो दुसरो ग्रूप कवर करतले. 13 तारखेक आमी सकाळी पोंडा कवर करतले आनी सांजचे पोंडाची थोडी स्कुलां आनी दारबांदोडा तालुका कवर करतले. 14 तारखेक सकाळी आमी पेडणे कवर करतले. 20 तारखेक सकाळी आमी मुर्मुगांव तालुका कवर करतले आनी 21 तारखेक सकाळी आमी काणकोण तालुका कवर करतले. तातूंतल्या 14 तारखेक सांजचे आमी टिचर्स जे कोण आसात असोसिएशन तांकां परते मेळटले आनी मागीर तांकां जुलयाच्या फर्स्ट विकाक परते मेळटले. हे कवर करतना आमी त्या त्या तालुक्यांतल्यो इंडिविज्युअली स्कुलाच्यो कितें कितें वेगवेगळ्यो प्रत्येक स्कुलाच्यो डिफिकल्टी वेगळ्यो आसपाक शकता, त्यो आमी तालुक्याक गेले तेन्ना ते एड्रेस करतात. हें जाले नंतर ऑगस्ट म्हयन्याक आमी परते रिविजीट करतात. ऑगस्ट म्हयन्याक जेन्ना इम्प्लिमेंटेशन फूल फ्लेज चालू जातलें तेन्ना तेतूंत भितर कितें फ्लॉज आसा काय चॅक करपा खातीर. आतां ते हेडमास्टर्स आनी टिचर्स असोसिएशन तुमकां येवन मेळ्ळा मिटिंगूय जाला ना. हेडमास्टर्स असोसिएशना कडेन आमी पयलेंच घेतलेली. हेडमास्टर्स असोसिएशना कडेन आमच्यो मिटींग 2 मिटींग जाल्ल्यो. हेडमास्टर असोसिएशना कडेनच न्ही, हेडमास्टरा कडेन सगळे हेडमास्टरा कडेन आमी एप्रील म्हयन्याक एक मिटींग घेतली आनी मे म्हयन्याक दुसरी मिटींग घेतली. सगळे हेडमास्टरा कडेन आमी सगळे हेडमास्टरा कडेन नॉर्थ हेडमास्टर आमी सकाळी आपयले, एक फावट आपयले, सावथाचे हेडमास्टर आमी दुसरे आपयले. सो हेडमास्टरा कडेन आमी मिटींग जाल्ली. टिचरा कडेन परसे सगळे टिचर असोसिएशना कडेन जालें नाशिल्लें. हय, ती आज आमी घेतली आनी तांकां कन्सर्न आसा म्हणून कळटकीर आमी मुद्दाम घेतली. सो आनी ते कन्सर्न आमी तेंगेले सगळे एड्रेस केल्ले आसात. बेजिकली ते कन्सर्न तेंच्या मनांत निर्माण जावपाक पावले बिकॉज ऑफ सम कम्युनिकेशन गॅप ऑर मिसइंटरप्रिटेशन.
सायन्स, मॅथ्स, लँग्वेजीस हे सिलेबस कांयच चेंज ना तातूंत भितर. NCERTचो जो सिलेबस आसा तो NCERTनूच चेंज केलो ना, म्हणजे आमी तो चेंज केलो ना. सो तो सिलेबस तेंचे कडेन आतांच आसा. बाकीचेय सिलेबस जो कितें नवे सब्जेक्ट जे लायतात आमी, वोकेशनल एज्युकेशन, फिजिकल एज्युकेशन, आर्ट एज्युकेशन आनी इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट ताजो जो कितें सिलेबस जो आसा तो सिलेबस आमी केन्ना पर्यंत दिता तांकां. तो ऑलमोस्ट रेडी आसा तेंचे कडेन. तो आमी सादारण जुनाचो फर्स्ट वीक जेन्ना स्कूल जेन्ना सुरू जातले तेन्नाच आमी धाडटले. आमी तांकां जून एंड पर्यंत कितें सांगलां की जून एंड किंवा जुलय पर्यंत ज्या स्कुला कडेन सब्जेक्टच शिकोवपाक टिचरच ना तांकां जो कितें प्रोवायड करपाक जाय वोकेशनल एज्युकेशन तो प्रोवायड करपाक आमकां टायम लागतलो. जेंचे कडेन आसा तांकां आमकां टायम ना. आमीच दिल्लो आसा वोकेशनल एज्युकेशनाक टिचर, पूण जांचे कडेन ना आतां तांकां आमी इंटरव्यू आतां घेवपाक प्रोसिजर चालू केल्लो आसा. सो ताका इल्लो टायम लागपाक शकता, पूण तो आमी वर्सभराक ते सगळें कवर करतात. जून एंड पर्यंत न्ही, तेच्या पयलीं आमी हांगा वता आनी फिल्डार वता तेन्नाच घेता तेंची रिक्वायरमेंट. तेच्या पयलीं आमी गुगल फॉर्म धाडून घेतले, पूण फिल्डार वता तेन्ना आमकां डायरेक्ट कळटली. आतां आमी तेंचेर सगळी जेन्ना पळय रिक्वायरमेंट आसा ती रिक्वायरमेंट आतांच घेतले. आनी दुसरी गजाल ज्यो बाकीचे जे कितें कन्सर्न कितें आसा जाय जाल्यार तेय कन्सर्न आमी सॉल्व करतले प्रत्येकाचे. पूण तसो NEP इम्प्लिमेंट जावची ह्याच खातीर सगळे जाण पॉझिटीव आसा आनी त्या प्रमाणे आमी वतात. अंडर ऑगस्ट पर्यंत स्कुलांनी तयारी म्हणून किती अपेक्षा आसा, किती करपाचें जून ते ऑगस्ट जून पर्यंत मॅन्डेट म्हळ्यार तांणी आमी तांकां सगळे डिटेल कितले सब्जेक्ट आसात ते सब्जेक्ट सांगिल्ले आसात. खंयचे खंयचे सब्जेक्टाचेर जातले ते सब्जेक्टाचेर तेमी जुनासान सुरू करपाक हरकत ना. आमी मीन वायल प्रत्येक टिचरांक ट्रेनींग दितले. मात तो सब्जेक्ट जरी सेम आसलो जाल्यार टिचिंगाचो एप्रोच चेंज आसलो आनी एक कॉम्पिटन्सी बेज टिचींग लर्नींग जातलें. सो तो आमी तांकां ट्रेनींग जें आसा तें ट्रेनींग दिवपाक सुरू करतले. तशेंच पेपर पॅटर्न जो कितें आसा तो समिस्टर पॅटर्नान नवेची एग्जाम जी आसा ती समिस्टर पॅटर्नान जातली. पयली समिस्टर आनी दुसरी समिस्टर. पेपर जो आसा तो गोवा बोर्ड सेट करतलो, पूण करेक्शन प्रत्येक जाण स्कुलान करतले आनी आपआपल्या स्टुडंटाचे मार्क अपलोड करतले. आयचे तारखेक पेपरूय ते काडटात आनी सेटूय ते करतात. पेपर फक्त गोवा बोर्ड काडटलो आनी तांकां धाडटलो स्कुलाक आनी स्कुलांतले टिचर इवेल्युएट करतात. दुसरी गजाल आमी हाका जो कितें आसा की MCQ वेटेज दितले, चड वेटेज, कित्याक तांकां हाज्या एग्जामीक प्रिपेर करपा खातीर, कॉम्पिटेटीव एग्जामीक प्रिपेर करपा खातीर. आनी त्या भायर भुरग्याची एनालिटिकल आनी हे जे MCQ आसतले म्हणजे क्वेश्चन जे आसतले ते अशे मेमरी बेज अशें आसचे ना, अशें एप्लिकेशन बेज आसतले सगळे. मात ते भुरग्याची कॉम्पिटन्सी भुरग्याचें हें डेवलप जावपा खातीर म्हाका खुबशे लोकांक अशें दिसता की हें म्हळ्यार हें सोंपें जालें म्हणून मातशें की MCQ तशें आसचें ना. हो एप्रोच मातसो डिफरंट आसतलो. जसो नीट किंवा JEE आसा तसोच आसतलो, फक्त नेगेटीव मार्कींग आसचें. सर अंडर NEP स्कूल अवर्स टायमींग कितको आसतलो? NEP आनी पयलींचो टायमींग आनी हाजो पयलींचो टायमींग हातूंत आनी तसो व्हडलोसो कांय फरक ना. तो आमी प्रत्येक स्कुलाक सांगला तुमी जाय तशें टायम टेबल करात. टोटल वर्कींग आवर्स 1200 जावपाक जाय. आतांय ते तशेंच आसा.